टू फॅमिली कशें हाय सगळीं. सो व्लॉग होचे आज स्टार्ट केला. आज 18th of September. आज मगे सिस्टर इन लॉ गे डेथ एनिवर्सरी. सो आनी मॉर्निंग गिराणूय आहलोलें. सो मॉर्निंग सो हांवें कांय शूट करूं ना. ओके, सो हांवें चिंतलें आतां आफ्टरनूनसून स्टार्ट कोत म्हूण व्लॉग. ओके, आनी माय ती घोडे सायन्सा आज येयीत. चोया कितें जाता तें आयचे दिसा. आनी आज मातशें सॅड फील एशें कोत्ता हांव. मिस कोत्ता मगे सिस्टर इन लॉ. म्हाका वोसोंकूय मेळना थिंगा गिराण आहलोलें आनी सगळें. सो म्हाका भायरूय वचपा नाका आहलोलें. हांवें कर्टन्स बीन धांपून दवरले. ओके, आतां मातशें हांव न्हिदोतां कित्याक अर्ली मॉर्निंग उठलोलें. अर्ली मॉर्निंग उठोन ब्रेकफास्ट बीन करून च्या बीन सगळें पीन मागीर गिराणा मागीर न्हिदलोलें एशें कोन्न स्ट्रेट रावलोलें. आनी मागीर फर्स्ट गिराण म्हुटर हें जात न्हू. बेश्टें भिरांतूय दिसत न्हू फर्स्ट बेबी बीन. बट तितू सिरियसली नाहलो तें गिराण. पूण हांवें आनी रिस्क नाका म्हूण हांव रावलोलें. ओके, म्हाका जायत जाणांनी DM कोन्न इंस्टाचेर जावं फेसबुकाचेर सांगलोलें गिराणा खबर. थँक्यू. कॉल देखून केलोलो जायत जाणांनी. थँक्यू सो मच गिराणा खबर सांगपा म्हाका. आनी वय सगळें बरे भाशेन जालें. गिराण बरे भाशेन जालें. दॅट्स इट. आनी तुमकां मागीर मेळटा. ओके, आतां हांव मातशें रेस्ट कोत्ता. आड पडटा न्हिदोता. न्हिदलो ना हांव गिराणा देखून न्हिदोना. अशें कोन्न एलर्टूय एशें आहलोलें तेका लागून. ओके, सो थंय चॅरी आहा तो म्हाका हें कोर म्हणटा. तो म्हाका हें कोर म्हणटा, उबार म्हणटा आपण्या बेडा वयर. मामा थिंग व्लॉग चोयता आमगेलो. हो चोय चेरू. फ्लॅश लायट ऑन आहा म्हणटकीर दोळे शायन मारताय. ओके, आनी कुनी ती आतां बिजी आसतलीं तांकां हांव मागीर फोन कोत्ता. आतां जेवणा टायम न्हू. सो तिंगोडे बिजी आसतलीं आतां. सो हांव तुमचो सोमतें मागीर मेळटा. ओके, आतां न्हिदोता मातशें रेस्ट कोत्ता. दोळे बीन कितें जालें सारकें. 2 hours later. सो गायज आमगे माय येयली. आतां ते ड्रॉप केलां. ती आतां न्हांवपाक गेल्या. आनी न्हांवून येयले मुटरी हांव तुमकां मेळयता. ओके, येना आहलो हूंय हिंगा आपूण आनी 2 दीस रावत मुटा. हूंय 8 दीस रावत मुटा. हूंय एशें कोन्न सांगता. हूंय कोणी आतां सांगतालो मागीर फोन कोर मुटूय आमकां सांग म्हूण आपूण येना म्हूण. येयली न्हांवून. सो तेगे हाल टॅबलेट्स हाडपा वचपा आहाय. तेका लागून तेगे टॅबलेट्स काबार जाल्याय म्हूण ते आमी हाडलें. आनी हांवूं ना न्हू. हांव बीन आहलोच जाल्यार हांव बीन रावता आहलोलें बरे भाशेन आहलोच जाल्यार. आनी हांव बीन एशें कोन्न आहा मागीर प्लस हें गिराणूय आहलो म्हूण म्हाकाय वचों मेळोना. सो गायज इट्स माय येयली. हालो मोडीचय. हालो, कोण आहा? आहा बरी? हांव बरें आहा. शी इज बॅक. ती उगडास कोत्ता आमकां कोण येयलें न्ही. रेडियाचेर आहा म्हणून. रेडियो आज उगडास कोली मिसाल. व्हिडिओचेर होय होय होय. उगडास कोली न्ही अग्नी. कितें खणी तूं रेडियार घालता हांव भायर बसलो तेन्ना. मागीर होय म्हणलें. बरें हा. सबस्क्रायबर मेळो खंय ते आमगेली मिसाक सांगता ती. आनी एक्सायटेड सारकी. आनी आपूण खंय आनी 2 दीस तेका रावत म्हणटाली. आनी मागीर हाल टॅबलेट्स बी हाडपा जाय म्हूण हांवें ते पावय म्हळें. मागीर नेक्स्ट टायम बीन धाड म्हूण सांगिल्लें. सारकी हें. आनी मिस केलें सगलें हांवें बीन कित्याक वर्सां वरस आसता न्हू तेगे हितू. हे पाटी ना हांव तेगे लास्ट पूण हांव ना जालें. सगळें आसूं कांय नाय जो तें जाणा हांव कित्याक येल ना तें बीन म्हजें हें जावपाना तें. आनी हांव रडपा म्हणजे हांव इमोशनल जाल ना कित्याक कितें चॅरी चोय ब्लेस यू. सो इमोशनल म्हाका जावपा नाका आहलोलें. इमोशनल जालो जाल्यार सावयो दवरपा नाहलो म्हाका. तेन्ना म्हाका अशें कोन्न पयलें सांगलेलें इमोशनल बी जायनाका म्हूण. आनी
ह्या सिच्युएशना जायनाय मुटाय न्हू बेबीचेरूय मागीर इफेक्ट पडटा ताका लागून हांव जाता तितू मातशें स्ट्रॉंग रावलें गोडे थिंग गेलो जाल्यार विल बी लायक मातशें डिफरंट आसता आसलो गोडे थिंग गेलो जाल्यार पण येस हांवें न्हू काजरा मोदी काडल्या काजरा मोदी न्हू म्हाका मातशें टायट एश जाता आतां आनी मार्क एशें येता मार्क एशें येता रिंगाचे सो म्हाका दिसता म्हगे बोट मातशें मोटें जाताय कित मू खबर ना सो हांवें ती काडून दवरल्या हांवें मोदी तुमी बीन चोयल जाल्यार मोडचे हांवें मोदी खूंय आहा काय म्हूण सो माय मेट तुमकां ओके बाय हाय गायज सो हांवें विडियो एंड कोता ओके नेक्स्ट डे आज आनी तुमकां सांगपा जाय म्हाका म्हगेलें फर्स्ट गिराण एक्सपिरियन्स ओके गिराण आहलो न्हू कालू हांवें विडियो घायल तो कालचो ओके आनी पोयर हांवें गायलो न्हू तें काल हांवें गायलो न्हू माय इज गोईंग कित म्हणू तो पोयरचो सो सगळ्यां दिसोल मुसता गिराण आज म्हूण पूण गिराण काल जालें ओके आनी बरें अशें करून एक्सपिरियन्स म्हगे फर्स्ट टायम हांवें म्हगे फ्रेंड्साको बीन विचारलें की गिराणा कित कोन हें करप मामान बीन सांगिल्लें म्हाका अमके भाशेन न्ही तें बीन म्हणून आनी सकाळ फूड उठोलें अर्ली मॉर्निंग 4:55 समथींग कितें हांव उठोलें हांव आनी मामा मागीर मामान म्हाका चपाती बीन कोन्न दिली चाव बीन ओके खायलें आनी 5:30 बीन म्हळ्यार जालें म्हगेलें ब्रेकफास्ट बीन करून सो नायटी बीन सगळी चेंज केली लूज घालप जाय घालताय खंय ते दिसा सो नायटी बीन घायली सगळें हांगा चेंज केलें केंस बीन सोडून न्हिदप मुसता सो केंस बीन हें केलें सोडलें आनी 6 o'clock एशें म्हळ्यार हांव बेडार आहलोलें ओके म्हगे सारकें स्ट्रेट हात पांय बीन सगळें स्ट्रेट दवरून कांय क्रीस क्रॉस बीन कांय घायल नाय पांय बीन आनी काजरा मोदी देखून हांवें काल काडोली ओके कांयच दवरूं ना ज्वेलरी देखून कांयच दवरूं ना बेश्टें हें आनी नाका म्हण ओके सो 6:12 स्टार्ट आहलो तें काल सकाळ फुडें मागीर 10:17 एशें काबार आहलोलें ओके सो 10:30 एशें हांव उठोलें मागीर न्हांवलें ओके न्हांवताय खंय गिराण जाल मुटरी मागीर न्हांवोन बीन कोन्न 11 o'clock 11:30 एशें हांवें फ्रुट्स बीन खायलीं ओके उदक बीन पिलें आनी जालें मागीर नॉर्मल फोन बीन कांय यूज करूं ना हांवें नो फोन नो टीवी नथींग ओके हय आनी थ्रू आवट दॅट म्हाका जाय जाणांनी सांगलोलें की इचींग बीन कोन्नाका म्हूण आनी तेशें कोन्न न्हू गिराण बीन आहा ते दिसा न्हू इचींग बीन मुद्दोम जाता खंय आनी होरें हांवें एक्सपिरियन्स केलां इचींग बीन जावपा लागोलें मोदें मोदें एशें कोन्न आनी चोडूय योगोत म्हूण आख्खें स्ट्रेट रावपा एशें कोन्न जायना आहलोलें मागीर म्हगे फ्रेंडान म्हाका सजेस्ट केलोलें की तें स्टार्ट जाता ते दोडा आनी एंड जाता ते दोडा स्टार्ट जाता तेदो 10 मिनट आनी एंड जाता तेदो 10 मिनट सामकें स्ट्रॉंग आसता सो तेदो तुवें सात स्ट्रेट हालनासतो हें करपा जाय म्हूण आनी मागीर मिडल बीन एशें कोन्न मातशें सायडीन सोन टर्न बीन जावपा जाता म्हूण ओके तेशें कोन्न सो हांवें मागीर अरावंड 8:30 9 o'clock एशें हांव मागीर मातशें टर्न जालोलें ओके आनी मागीर 10 o'clock बीन जाता म्हळ्यार हांव मागीर सारकें परत स्ट्रेट आनी न्हिदलो ना हांव ओके न्हीद बीन पडो ना म्हाका एशें कोन्न एलर्टू एशें आहलोलें ओके हय बरें गेलें एक्सपिरियन्स 36 hours आतां नेक्स्ट गिराण हूंय 2nd of October आहा तें गिराण 9 o'clock जायन कित तरी स्टार्ट जाता आनी मागीर 3 o'clock तेच सकाळीं 3 o'clock कित तरी काबार जाता एशें कोन्न कितें आहा तो टायमींग हांव मागीर सारको सांगोता जी कोण प्रेग्नेंट जाय जाल्यार तेंक मागीर बऱ्या पडटलें ओके तें म्हटल्यार राती कोडे गिराण 2nd of October आहा तें ओके आनी आहा जाल्यार खबर ना म्हाका तुमकांय बी कितें खबर आहा जाल्यार म्हाका कमेंट केल्यार जालो ओके आनी हो विडियो हांव एंड कोता एक शाउट आवट आहा म्हाका राव शाउट आवट घेता हां सो एक बर्थडे शाउट आवट आहा म्हाका 6-year-old बाबा गेलो ओके हॅपी बर्थडे बाबा ग्लॅनफर्ड
Rodriguez from Benawli. May God bless you and lots of love to you, Baba. Okay? So vlog हांव एंड कोता. कुछ खास सायन्स शूट करूं ना कित्याक गिराना लागून. प्लस माय सिस्टर इन लॉ गेले हें लॉबीन म्हूण तेका लागून. ओके? आनी चल मागीर हांव तुमकां फाल्यां व्हिडियो आपयता. ओके? बाय गायज. लव यू ऑल. सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग. बाय.